नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री मुद्रा योजनेच्या 10 वर्सपूर्ती निमतान आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लाभार्थ्यां वांगडा साधलो संवाद. लाभार्थ्यांची मतां प्रधानमंत्र्यांनी घेतली जाणून. संवसारीक दृकश्राव्य आणि मनरिजवण शिखर परिषद वेव्ज कार्यावळीचे 1 ते 4 मे मजगती मुंबईत आयोजन. केंद्रीय माहिती आणि प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिल्या माहिती. केरळ आणि तामिळनाडू या दक्षिणेकडल्या राज्यांनी भाजपाची सत्ता येतली. अटल स्मृती संमेलन कार्यावळीत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलो विश्वास. बोरयेच्या सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्चीत गोयच्या साहेबाचेर चित्रप्रदर्शन कार्यावळीचे आयोजन. मुंबईच्या सेंट झेवियर कॉलेजीचे रेक्टर डॉ. कीथ डिसोजा हांच्या हस्तुकीं जालें उक्तावण. आणि महाराष्ट्र उष्णतेचे ल्हार रेड अलर्ट केले जारी. गोंयांत काल राती कांय जाग्यार जोगला सयत पडलो पावस. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री मुद्रा योजनेच्या 10 वर्स पूर्तता निमतान आयोजित केल्ल्या लाभार्थी संवाद कार्यावळीत वांटो घेतलो. ह्या योजनेचो लाव देशांतल्या 70% बायलांनी घेतला. तातूंत SC, ST आणि OBC उद्देजकांचो आंकडो 50% परस अधिक आसा. 52 कोटी रीणकारांनी 33 लाख कोटी रुपया परत अधिक रीण घेतला. ही येवजण म्हळ्यार फक्त अर्थीक मजत न्ही, जाल्यार सुप्त प्रकाराची क्रांती जावन आसा अशें हे वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. तांणी हे वेळार कांय लाभार्थ्यांची मतां लेगीत जाणून घेतली. 33 लाख करोड़ रुपया ये देश के लोगों को बिना गारंटी दे दिए गए हैं. आप अखबार में तो पढ़ते हो अमीरों की सरकार है, हैं? सभी अमीरों का टोटल लगा दोगे तो भी 33 लाख नहीं मिला होगा उनको. मेरे देश के सामान्य मानवी को 33 लाख करोड़ रुपया आपके हाथ में दिए है ना. आप जैसे देश के होनहार युवा युवतियों को दिए गए हैं. और इन सब ने, किसी ने 1 को, किसी ने 2 को, किसी ने 10 को, किसी ने 40-50 को रोजगार दिया है. यानी रोजगार देने का बहुत बड़ा काम ये इकॉनॉमी को जनरेट करता है. मुद्रा योजनेचो लाव घेतिल्ल्या कांय लाभार्थ्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन संवाद साधलो. ह्या योजनेंतल्यान आपल्याक कसो फायदो जाला ताची माहिती लाभार्थ्यांनी प्रधानमंत्र्यांक दिली. सीढ़ियां उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना है. अपनी मंजिल आसमां है, रास्ता हमें खुद बनाना है. आपके सहयोग और समर्थन से जितना फायदा MSMEs को हो रहा है, और मतलब मेरे लिए बहुत ही भावनात्मक समय है यहाँ पे आना. और हम आपसे वादा करते हैं कि हम भारत को विकसित भारत मिलकर बनाएंगे. पहले मैं जॉब करता था सर, किसी के यहाँ नौकरी करता था तो नौकर था सर. आपने हमारी गारंटी ली है सर मुद्रा लोन के माध्यम से, और सर आज हम मालिक बन गए सर. इतनी गरीबी थी मेरे यहाँ कि मैं अगर एक टाइम खाती थी तो दूसरा बार सोचना पड़ता था. 8 लाख का स्वीकृत किया गया लोन और मैं बिजनेस शुरू की सर. बहुत अच्छा ग्रोथ हुआ सर. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू सध्या पोर्तुगाल भेटेर आसात. आपल्या राबित्यात तांणी पोर्तुगालचे पंतप्रधान लुईस मॉन्टेनेग्रो आणि संसदेचे अध्यक्ष जोस पेंट्रो हांची भेट घेतली. लिस्बनात राष्ट्रपती भारतीय समुदायाक संबोधित करपाचे आसात. काल द्रौपदी मुर्मू आणि पोर्तुगालचे राष्ट्राध्यक्ष मार्सेलो रिबेलो डिसोजा हांचे मदीं द्विपक्षीय भासाभास लेगीत जाली. लिस्बनच्या महापौरांनी आयोजित केल्ल्या खासा कार्यावळीत राष्ट्रपती मुर्मू हांकां लिस्बन शाराचो खासा पुरस्कार भेटोवन तांचो भोवमान केलो. संवसारीक दृकश्राव्य आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2024 ही कार्यावळ 1 ते 4 मे मजगती मुंबईत आयोजित केल्या. ह्या परिषदेक लागून भारतात गुंतवणुके खातीर आंतरराष्ट्रीय गुंतवणूकदार आकर्षित जातले असो विश्वास केंद्रीय माहिती आणि प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी उक्तायला. प्रधानमंत्री जी ने वेव्स वर्ल्ड ऑडियो विजुअल एंड एंटरटेनमेंट समिट May 1 से May 4 मुंबई में स्टार्ट
हो रहा है। इसमें फर्स्ट को इसका इनॉग्रेशन होगा। जितना अभी तक देखा जा रहा है, दुनिया भर से बहुत सारे इन्वेस्टर्स वो आ रहे हैं जो भारत की क्रिएटिव इकोनॉमी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। जो क्रिएटर्स हैं उनको किस तरह की रिक्वायरमेंट है, कहीं पे टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, कहीं पे फंडिंग की रिक्वायरमेंट है, वो सब वो लोग समझना चाहते हैं, उनके साथ इंटरेक्शन करेंगे और ये एक ग्लोबल प्रोग्राम बनेगा जो आने वाले समय में बहुत बड़ा क्रिएटिव इकॉनमी के लिए एक बहुत बड़ा प्लॅटफॉर्म बनेगा। भारत आणि इस्रायल या देशांमधील शेतीविषयी कबलातीन छेड सयो जाल्यो। केंद्रीय शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान आणि इस्रायलचे शेती तसेच अन्न सुरक्षा मंत्री अवी डिचर हांच्या हाजेरीत ह्यो कबलाती जाल्यो। या वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी शेती उदरगती छेड चर्चा केली। रासायनिक सारे आणि कीटकनाशकांच्या अतिरिक्त वापराक लागून जमिनीची भलायकी इबाडटा ते खातीर फुडल्या पिळगेन ताचो अतिवापर टाळूंक जाय अशें शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगले। ये धरती केवल हमारे लिए नहीं है, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी है। केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स के अधिक उपयोग के कारण आज धरती का, मिट्टी का स्वास्थ्य भी खराब हो रहा है। इसलिए हमने प्राकृतिक खेती पर जोर दिया है, बिना केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड के नेचुरल फार्मिंग, उस दिशा में भी हम लोग लगातार ध्यान दे रहे हैं। अखिल भारतीय काँग्रेसच्या केंद्रीय कार्यकारिणीच्या बसकेक आयज गुजरात अहमदाबादच्या सरदार वल्लभभाई पटेल राष्ट्रीय स्मारकात सुरुवात झाली। काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, संसदीय पक्षाचे मुखेली सोनिया गांधी, लोकसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी, खासदार प्रियंका गांधी हांचे सयत हेर राष्ट्रीय फुडारी या बसकेत वांटेकार जाल्यात। देशभरातल्यान 3000 प्रतिनिधी या राष्ट्रीय बसकेत वांटो घेतात। आणि आता खबरापत्रात घेऊया एक लहानसोच विसव। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसवा उपरांत येवकार वचूयात मुखावेल्या खबरांकडेन। कांय वर्सां आदी भारतीय जनता पक्षाची जशी स्थिती गोंयांत आशिल्ली तशी आयज केरळ आणि तामिळनाडू या दक्षिणेकडल्या राज्यांनी आसा। फुडल्या काळात या दोनूय राज्यांनी निश्चितपणान भाजपाची सत्ता येतली असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला। पणजेंतल्या मिनेझिस ब्रागांजा सभाघरात अटल स्मृती संमेलन कार्यावळीत मुखेल सोयऱ्या म्हणून ते उलयताले। ह्या कार्यावळीक केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, आमदार दिगंबर कामत, आदले मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांचे सयत नवे आनी पोन्ने भाजप कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले। तमिळनाडू आणि केरळ हांगासर जरी भारतीय जनता पार्टीचे राज्य अजूनही येना असत, पण आमकां खात्री आणि विश्वास असा केरळ आणि तमिळनाडूत सुद्धा त्यांना रोयिल्ले बीज आज फळ दिवपाक लागला। अजून थोड्या वर्षां भितर तमिळनाडूत आणि केरळात सुद्धा भारतीय जनता पार्टीचे राज्य येतले हे आम्ही खात्री आणि विश्वासान सांगू शकता। कारण ज्या पद्धतीची स्थिती गोंयांत त्यांना आशिल्ली आज थंय आसा असत, तर आनी एक 10 वर्सां उपरांत म्हणजे चड उशीर लागचो ना, केरळ आणि तमिळनाडू ह्या राज्यांनी सुद्धा त्याची सुरुवात आताच ह्या लोकसभेच्या निमित्तान झाल्या। आणि याची कामाची सुरुवात जर केन्ना केली, भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो सदोदीत काम करीत असता, एक जनरेशन टू सेकंड जनरेशन हे काम तशेंच फुडें उरता। म्हणून
त्यांना सुरुवात केलें काम अटल बिहारी वाजपेयीजी आणि अडवाणीजी हांच्या कार्यकाळातले सगळे काम आज आमकां दिसपाक मेळटा. आज खरोखरूच म्हणजे अटल स्मृतीक याद करता आसतना आमी सातत्यात म्हणजे त्यांचे पुराय काम देशभरातले काम वेगवेगळे कडेन जेन्ना वता वेगवेगळे अटल बिहारी वाजपेयीजी हांच्यो यादी पुराय देशात त्यांच्यो वेगवेगळ्यो यादी आणि विशेष करून जेन्ना संघटन म्हटलें वता तेन्ना त्यांच्यो यादी ह्यो सदोदीत संघटनेतले कार्यकर्ते सदोदीत सांगत आसता. म्हापसा हांगाच्या 2 विक्रेत्यांची दुकानां बंद करपाचे निर्देश अन्न आणि वखदा प्रशासनान दिल्यात. आवश्यक परवानगी आणि नितळसाण नाशिल्ल्या कारणान ही कारवाय करत तांचेर अन्न सुरक्षितताय कायदो 2006 च्या कलम 69 खाला दंड घाला. हे विशीं भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी समाज माध्यमां वरवीं म्हायती दिली. म्हापसा हांगा अलंकार लागसारच्या दुकाना विशीं म्हायती मेळ्ळे उपरांत अन्न आणि वखदा प्रशासनाचे नियुक्त अधिकारी रिचर्ड नोरोना, अमित मांद्रेकार, लेनिन डिसा, अन्न सुरक्षा अधिकारी सफिया खान हांणी थंय वचून तपासणी केली. तशेंच करसवाडा हांगाच्या एका बेकरी किचनांतली अस्वच्छताय पळोवन तांकांय कामाक स्थगिती दिवपाचे निर्देश दिल्यात. अन्न सुरक्षेचे मानक पाळपाची आनी गोंयकारांचे भलायकेची राखण करपाची आमची वचनबद्धताय आसा अशें भलायकी मंत्र्यांनी म्हळां. भारत सरकाराच्या पृथ्वी विज्ञान मंत्रालयाच्या अंतर्गत राष्ट्रीय ध्रुवीय आणि महासागर संशोधन केंद्र म्हळ्यार NCPOR च्या रुप्या महोत्सवा निमतान खासा कार्यावळ आयोजित केली. NCPOR चे संचालक डॉक्टर PC पांडे, माजी सचिव डॉक्टर हर्ष गुप्ता, पद्मश्री डॉक्टर थंबन मेलोत हांच्या हजेरेत डॉक्टर हर्ष गुप्ता हांच्या हस्तुकी ह्या कार्यावळीचे उक्तावण जाले. NCPOR चे संचालक डॉक्टर थंबन मेलोत हांणी येवकाराचे उलोवप केले. And we are also a very unique institution, as I've been talking always, that we have both, not only just science, it's not a pure scientific research institute like typical R&D institutions in the country. We have a very lot of strategic as well as operational activities which we have with a mission mandate all the way extending from the remote and hostile Antarctica to Arctic to Southern Ocean to the high Himalayas to the places like the deep ocean, searching for the minerals which no one else has searched in this country so far, and so on. So all that makes us so unique, and I would say that there is no another institution who does that. And we are, while of course the scientific research is the guiding light of this institution from the very beginning, and it will remain so. However, conducting science in polar regions are not just only a matter of only science. It involves very complex logistics and operations. It requires liaising with multiple agencies, institutions, importantly even with the missions abroad, to ensure that actually our activities happen unhindered. And therefore we have relations with so many of them, and we have wishes from all of them. खासा सोयरे डॉक्टर हर्ष गुप्ता हांणी NCPOR च्या वेगवेगळ्या संशोधन कामगिरीची म्हायती दिली. NCPOR नॅशनल सेंटरात मोलादीक काम केल्ल्या कर्मचाऱ्यांचोय मानेस्तांच्या हस्तुकी भोवमान जालो. रुप्या महोत्सवा निमतान केल्ल्या खासा विज्ञान प्रदर्शनाचे लेगीत मानेस्तांच्या हस्तुकी उक्तावण जाले. India has got a territorial area of about 3 million square kilometer. We have exclusive economic zone of 2 million square kilometer. And the work done by NCPOR on the legal contribution can add 0.8 million square kilometer to the existing 2 million square kilometer. So this, as and when it happens, would be one of the greatest achievement and contribution of any scientific institution in the country to the country. There is no parallel to it. So we are very proud that we are today in that institution which has done all this fantastic work. Now setting up the Dakshin Laboratory in 1983-84, and incidentally in my entire life, more exciting, more challenging and more rewarding.
राजस्थानातले खुबशे लोक व्यवसाया निमतान गोंयांत आसात. ह्या लोकांनी आपल्या व्यवसायाचो विस्तार करून गोंयकारांक काम दिवचे अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. ओडिशा आनी राजस्थान स्थापणूक दिसा निमतान आयोजीत खासा कार्यावळीत मुखेलमंत्री उलयताले. ह्या कार्यावळीक केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, राजस्थान विधानसभेचे सभापती वासुदेव देवनानी, आमदार कृष्णा साळकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ये गोवा है, चाहे नॉट राजस्थान नॉट ओडिशा, आपको गोवा में अभी रहते हैं, रहना है. मुझे तो अभी एक पैसा बता रहे थे, वापस कितने लोग जाना चाहते हैं तो कोई नहीं जानेगा, सभी लोग यहीं पे रहेंगे. जी हाँ, बिल्कुल. आप पीढ़ियों से यहाँ पे, सदियों से यहाँ पे रहते आए हैं. एक जनरेशन नहीं, लोगों के दो जनरेशन हो गए हैं. ओडिशा और राजस्थान वाले ज्यादातर बिजनेस कम्युनिटी है, क्योंकि वो मारवाड़ी है. और शायद मारवाड़ी लोग कभी काम नहीं करते, वो बिजनेस करते हैं, वो लोगों को काम पे रखते हैं डेफिनेटली. तो फिर और ज्यादा से ज्यादा आपके यहाँ पे यानी इन्वेस्ट करो. मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों को काम दे दो, अच्छा काम दे दो. भारतीय जनता पार्टी जो राष्ट्रवाद के लिए काम करती है, भारतीय जनता पार्टी अखंड भारत के लिए काम करती है, भारतीय जनता पार्टी एक भारत श्रेष्ठ भारत के लिए काम करती है. इसीलिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी का बलिदान था. 2 विधान 2 प्रधान 2 निशान के लिए हम कहते थे इस देश में 1 विधान 1 प्रधान 1 निशान चाहिए. उनका बलिदान आज हम बड़े अभिमान से कहते हैं, उनका बलिदान व्यर्थ नहीं गया. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरे मंत्रालयात खासा बसका घेवन वाडट्या बेकायदा बांदकामा संदर्भात नियाळ घेतलो. मंत्री आतानासियो मोन्सेरात, रोहन खंवटे ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या पणजी खंडपीठान हालींच दिल्ल्या एका निवाड्याचो संदर्भ घेवन ही बसका आपयली. बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी बसकेक घेतिल्ल्या निर्णयाची म्हायती दिली. कोणाकूच इलिगल कितेंच करपाक मेळपाचें ना. ताच्या खातीर बुद्ध कनेक्टर बील एक्ट ताणे आपले नंबर आनी एक्टिवेट केला, जेणे करून हायकोर्टाचें अशें डिसिजन कंट्रोल जावचें ना. आनी दुसरी गजाल जी आसा पळय, म्हणजे गव्हर्मेंट इरेग्युलर आसतलें रेग्युलर करपाच्या विचारधीन आसा. ताच्या खातीर मागीर ते कोबुजर्स आसतले किंवा आपले ओन प्रॉपर्टीज आसतले, अशे वेरियस इश्यूज आसा. ओके, ते करपा खातीर आमी नवीन ऑर्डिनन्स म्हणून किंवा बील हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा. बट ताज्या पयलीं आमी हायकोर्टाक कितें कॉम्प्लाय करपाक जाय पळय, ते हायकोर्टाक कॉम्प्लाय करतले. त्या हायकोर्टाक आमी सामकें जें इल्लिगल आसा ताजेर एक्शन आमी घेवपाक सरकार तयार आसा. सो दॅट तेजेर एक्शन कितें आसा ती जातली. पण इरेग्युलर आसा पळय ते रेग्युलर करपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न. रोड सायड एनक्रोचमेंट ह्या फुडें एक्वायर्ड रोडान आहा पळय न्ही रे, ह्यो एनक्रोचमेंट करपाक मेळच्यो ना. आनी एक्वायर्ड रोडाच्या प्रॉपर्टीज जर आसत जाल्यार लोकांनी त्या स्वताहून काडचे, म्हाजें म्हणणें. फोंड्या बोरयेच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्चीत सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या वाडदिसा निमतान एका कला प्रदर्शनाचें आयोजन केल्लें. हे प्रदर्शन पॅरिश पुजारी, पॅरिशिनर्स आनी पॅरिश पास्टोरल कावन्सील हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्लें. प्रदर्शनाचें उक्तावण मुंबयच्या सेंट झेवियर कॉलेजीचे रेक्टर रेव्हरंड डॉ. कीथ डिसोजा हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार तांच्या वांगडा पुण्यांतल्या पेपल एथेनियम ज्ञानदीपाचे डॉ. निशांत अरुदय संडीन आनी हेर मानेस्तांची हाजिरी आशिल्ली. गोंयचो साहेब इन द ह्यूज एंड शेड्स ऑफ गोवा ह्या शिर्षका खाला हे प्रदर्शन आसा. तातूंत 20 वेवसायीक कलाकारांनी आनी 13 नवोदित कलाकारांनी कलाकृती सादर केल्यात. रेव्हरंड फादर इट डिसुजा हांणी ह्या प्रदर्शना विशीं म्हायती दिली. outside India, US especially, but we have not perhaps written our own stories or heard our own stories being told by us, by ourselves. So many of our stories, whether it's historically, sociologically, are told by outsiders. So this is a challenge, because not only do you have to talk about Indian knowledge system in general, especially philosophy, but in every subject they want us to look at what has India got to contribute. Because art is a form of knowledge. Artistic communication is a form of knowledge communication. You're inviting artists to produce something which is Indian, which is born in India, more specifically. But that is a knowledge, a system which they have produced and are offering us. So that's the character, this indigenous character overcomes a typically Western character.
हे वेळार चित्रकार रेमंड परेरा हांणी लेगीत विचार मांडले. This exhibition is a rich tribute to our patron saint, Saint Francis Xavier. We are commemorating the birth anniversary of Saint Francis Xavier. So when the parish priest of Borim Church approached me to do an exhibition, I readily agreed, and I got together around 21 Goan artists and young art aspirants from Borim and surrounding villages. So this exhibition, we wanted to promote young talent, and with this talent also we are celebrating the year of Jubilee in our church. So with this we also plan to celebrate the Jubilee of the artist, and the exhibition showcases about Saint Francis Xavier, a theme which resonates to every Goan. We take Saint Francis Xavier as our patron, but we all know that who Saint Francis Xavier is, but not what Saint Francis Xavier is to all of us. So in this exhibition, the artists have portrayed Saint Francis Xavier as how they approach him, or what is Saint Francis Xavier to each of the artists. The artists have used mediums like oil on canvas, acrylic on canvas, charcoal, and also mixed media. And the students or the young talented artists, I oriented them, discussed them the idea, checked their sketches, gave them suggestion, and finally they took the liberty to portray beautifully the artworks. Then another thing about the exhibition is we will be taking this exhibition to all the churches in Goa which has Saint Francis Xavier as their patron. खबरापत्रात घेऊया आणखी एक लहानसोच विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न और दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग. हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी अमेरिकेचे विदेश मंत्री मार्को रुबियो हांच्या वांगडा संवाद साधलो. हिंद महासागर, भारतीय उपखंड, युरोप, अस्तंत आशिया आणि कॅरिबियन प्रदेश ह्या विशयांचेर दोनूय फुडाऱ्यां मदीं चर्चा जाली. भारत आणि अमेरिका या दोनूय देशांमदीं द्विपक्षीय व्यापार कबलाती करपा संदर्भात हे वेळार सहमती जाल्ल्याचे मंत्री जयशंकर हांणी सांगले. दुबईचे युवराज शेख हमदान बिन मोहम्मद अल मक्तूम हांचे 2 दिसांच्या भारत भेटे खातीर आयज नवी दिल्लीत आगमन जाले. केंद्रीय राज्यमंत्री सुरेश गोपी हांणी तांकां दिल्ली विमानतळाचेर येवकार दिलो. हे वेळार पारंपारीक सांस्कृतिक कार्यावळ आणि राजशिष्टाचारा प्रमाण तांकां मानवंदना दिली. दुबईच्या युवराजाची ही पहिलीच भारत भेट आसा. तांच्या वांगडा उंचेल्या पावण्यावेले शिष्टमंडळ आणि मंत्री लेगीत भारत भोंवडेर आयल्यात. आपल्या भेटीत ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि हेर मंत्र्यांची भेट घेतले. मुंबईत जावपी व्यापार गोलमेज बसकेत लेगीत ते वांटेकार जातले. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह जम्मू काश्मीराच्या भोंवडेर आसात. ह्या भेटेर मंत्री शाह श्रीनगरात सुरक्षा व्यवस्थेचो नियाळ घेतले. मजगती काल काश्मीरात तांणी शहीद पुलीस अधीक्षक हुमायून मुजमिल हांच्या घरा भेट दिवन तांच्या कुटुंबियांची वासपूस केली. मुजमिल हे 13 सप्टेंबर 2023 दिसा कोकनार्क हांगा जाल्ल्या आतंकवादी चकमकेत शहीद जाल्ले. गृहमंत्री अमित शाहांनी राजभवनात वेगवेगळ्या विशयांचेर बसका लेगीत घेतल्यो.
अमेरिकेच्या आयात शुल्क धोरणाक लागून काल जाल्ल्या व्हडा घसरणी उपरांत भारतीय शेअर बाजारात आयज उबारी घेतली। सेन्सेक्स 1200 अंकांनी वाढलो जाल्यार निफ्टीत 388 अंकांची वाढ जाली। काल सेन्सेक्सात वट्ट 4000 अंकांची घसरण जाल्ली। आयज शेअर बाजारात टायटन, बजाज फिन्सर्व, SBI हांच्या शेअरांनी 3 ते 4% उसळी घेतल्या। एक्सिस बँक, अदानी पोर्ट्स, टाटा मोटर्स, भारतीय एअरटेल हांच्या भागात 2% मेरेन वाढ जाल्या। उत्तर भारतात उष्णतायेचे ल्हार दिसान दीस वाढत आसा। कितलेशेच राज्यांनी तापमान वाढ जाल्या। राजधानी दिल्लीत उष्णतायेक लागून लोक बेजार जाल्यात। हे फाटभुंयेर हवामान खात्यान राजस्थान आणि गुजरात राज्यां खातीर उष्णतायेचो रेड अलर्ट जारी केला, जाल्यार महाराष्ट्र आणि मध्य प्रदेशात ऑरेंज अलर्ट जारी केला। उत्तर आणि अस्तंत भारतात उष्णतायेचो पारो चडत आसा। अप्रैल का महीना चालू हो चुका है। गर्मी कितनी तेज पड़ रही है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है गर्मी में हमको। बहुत ज़्यादा तेज गर्मी, वो पानी से चल रहा है बढ़िया। इस बार ज़्यादा है, इस बार ज़्यादा पड़ेगी और ज़्यादा हालत ख़राब हो रही है। आप पूरा स्टॉल से कवर करके ही निकलते हैं। स्कूल का टाइमिंग इस तरह का है, दोपहर का बच्चों को लाना ले जाना, इस टाइम पे बहुत बुरी हाल। अप्रैल स्टार्टिंग में ये हाल है तो मई जून जुलाई में क्या होगा। बहुत इस बार तो बहुत काफ़ी है, पिछले साल से तो मुझे इस बार ज़्यादा लग रहा है। अभी स्टार्टिंग में इतना ज़्यादा, तो अभी तो काफ़ी टाइम है, अगले महीने जाने क्या होगा। मास्क वगैरह कवर करना पड़ेगा और सनग्लासेस लगा के चलो, आंखों बहुत इफेक्ट पड़ेगा इस चीज़ को लेकर। तो टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, 2 दिन से टेम्परेचर ज़्यादा हो गया है। मजगती राज्यात सोमारा राती पावसान हाजेरी लायली। राजधानी पणजी सयत साबार वाठारांनी गडगडाट आणि जोगला सयत पावस पडलो। कांय जाग्यांचेर झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यो। राज्यात आयज आणि फाल्यां हवामान खात्यान उष्णतायेचो येलो अलर्ट जारी केला। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजी वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 34.3 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 इतलें नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवचे आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री मुद्रा योजनेच्या 10 वर्षपूर्ती निमतान आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि लाभार्थ्यां वांगडा साधलो संवाद। लाभार्थ्यांची मतां प्रधानमंत्र्यांनी घेतली जाणून। संवसारीक दृकश्राव्य आणि मनरिजवण शिखर परिषदेचे म्हळ्यार वेव्ज कार्यावळीचे 1 ते 4 मे मजगती मुंबईत आयोजन। केंद्रीय माहिती आणि प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी दिली माहिती। केरळ आणि तमिळनाडूत ह्या दक्षिणेकडल्या राज्यांनी भाजपाची सत्ता येतली। अटल स्मृती संमेलन कार्यावळीत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलो विश्वास। बोरेच्या सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्चीत गोंयच्या साहेबाचेर आयोजित चित्रप्रदर्शन कार्यावळीचे आयोजन। मुंबईच्या सेंट झेवियर कॉलेजीचे रेक्टर डॉक्टर कीथ डिसोजा हांच्या हस्तुकी जाले उक्तावण। आणि महाराष्ट्रा सयत उत्तर भारतात उष्णतेचे ल्हार, रेड अलर्ट केला जारी। गोंयांत काल राती कांय जाग्यार जोगला सयत पडलो पावस। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात। ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात। तसेच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।